पिंपळकट्टा गणेशोत्सव ट्रस्टान वर्सुकी गणेशोत्सवानिमित्त खाशेल्या उत्सव लॉटरीची अधिकृत घोषणा केल्या. या लॉटरीत नागरिकांखातीर सोबीत आणि अथांग मोल असलेली नमुनेदार इनामां दवरल्यांत. गणेशोत्सवाचो खोशीचो आणि भांगराळो उत्सव आणखी नेटान मनोवपा खातीर आणि भाविकांक आकर्षित करपा खातीर ट्रस्टान हो खाशेलो उपक्रम सुरू केला. आमचे आव्हान की लॉटरी बेगीतले बेगीन आमची घेवच्यो, कित्याक ही लॉटरीच्या रूपान जे कितें आमी कलेक्ट करता ते 22 इन्स्टिट्यूशनाची आमी केअर घेतात. ते 22 इन्स्टिट्यूशन सगळ्यांक खबर आसा, नांवान सांगपाक गरज ना, पूण हे आमचे पर्यंत आमी मदत करत आसता तांकां. तशेंच ह्या वर्सा 17वें वर्स म्हणटकीर कार्यक्रमूय भरपूर बरे आसात. सगळ्यांनी कार्यक्रमाचो आस्वाद घेवचो. आज हे पिंपळकट्टा ट्रस्टाचे अध्यक्ष जावन आसा उमाकांत भाऊ सावंत, सेक्रेटरी हांव आदेश कारवारकार, ट्रेजरर दामोदर बोरकार आनी हे लॉटरीचो मुखेल असो हितेश लोटलेकार. तशेंच हे मेंबर्स मयूर पारोडकर, प्रकाश बांदोडकर, दामू नायक, मागीर शरद नायक, दिना मसूरकर, सिद्धेश रेडकार, हे सगळे जाण आसा आमचे वांगडी. एका मतान आमी सगळे जाण एक मेळून काम करतात. आमचे कार्यक्रम हे सगळ्यांक आवडटा आनी आज पर्यंत लोकांनी आमचेर विश्वास दवरिल्लो आसा, कित्याक आमी सामके ट्रान्सपरंट आसा. लॉटरीच्या बाबतींत तशें पयशाच्या वेव्हारान आमचे वर्सान वर्स ऑडिट जाता. थंय एक खाशेली गोश्ट, कित्याक गणपती उत्सव मंडळ खूब जाण आसात, पूण ऑडिट करपी आमकां ऑलरेडी रिकॉग्निशन मेळिल्लें आसा. वन ऑफ द टॉप आमची अकाउंट्स मेंटेनन्स केल्ले आसा म्हणून. अशेंच नांव आमकां फुडें दवरचें, आमच्या हातांतल्यान बरें कार्य घडचें, अशें गणपती उत्सव मंडळाक तुमचो सगळ्यांक हातभार लागचो अशी देवा कडेन प्रार्थना करून तुमकां पत्रकारांक खास करून हांव एक रिक्वेस्ट करता की आमकां पब्लिसिटी सदां तुमी दियत आयिल्ले आसा. अशेंच तुमचे उपकार आमचेर आसूं आनी तुमी सगळे कार्यक्रम हजर रावचे. तुमकां देवान सगळें बरें करचें. समजते मडगांवकार हो विघ्नहर्ता गणपती येता दामबाबाच्या स्थळान. दामबाबा राखण करताच, पूण गणपती विघ्नहर्ता आसा. तो सगळे मडगांवकाराचे सगळे विघ्न आसा आपूण सांबाळटा अशी आमची ख्याती आसा. अशें वर्सावस अशेंच जावनी, सगळ्यांक गणपतीन राखणी, दामबाबाची कृपा आमच्या सगळ्यांक आसनी.